पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आमापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जेजू ख्रिस्ततय मोगाच्या भावन आणि भयणीनो, आज परत आयताराच्या ह्या सकाळी आमी समेस्तां संगता मेळ्ळ्या. आज पास्कांचो तिसरो आयतार जावन आसा. आयच्या दिसा विशेष तरान तुमचे खातीर आमी समेस्तां ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर टीम तुमचे खातीर मागता. मोगाचे न्हू, आयचो दीस तुमचो बरो जावन तुमच्या पिडेस्तांक देव गुण करूं दी आनी मरणाच्या हंतुळणार आसल्यांक समेत तो गुण करून पाटी तांकां जीवन दिवं दी. कित्याक आमचो समी खरोच जीवन जाला आनी आमकां समेस्तांक ताणें साक्ष दिल्या. आयच्या दिसा विशेष तरान पिडेस्तां खातीर आमी मागता आसतना, तशेंच भुरग्यां खातीर, युवा जणां खातीर, तशेंच नवें काजर जावच्या हर एकल्या जोड्यां खातीर आमी विशेष तरान आयच्या दिसा मागता. सर्वेस्परा देवाची दराळ आशिर्वादां तुमचेर देव वतून दी आनी सदांच तुमकां संतोषान आनी आनंदान भरोनी. पास्काची शांती आनी समाधान तुमचे सोबे सदांच आसूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. क्रिस्ततय मोगाचें न्हू, आयचे वाचपांत दुसऱ्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा कशें सांत पेद्रू आमकां समेस्तांक एक व्हडलो सेर्मोन दिता. त्या सेर्मोनांत विशेष तरान तो कितें सांगता, जेजूनी जाय की दाविदाच्या कुळयेचो ह्या संवसाराक तो आयला, ताणें आमची सडवण केल्या आनी निजाय की तो आमकां समेस्तांक सर्गींच्या राजाचे दायज तो दिता. वय मोगाचे न्हू, विशेष तरान आयचो वांजेल आमी पळोवया. तेच जिवंत जाल्ल्या आयताराच्या सांजेर कितें जाता म्हणून वांचेल आमकां सांगता. वय दोग जण जेजूचे शिस तसे पाटलावदार केल्ले त्या दिसा दनपाराचें जावंक पुरो ती निराश जावन आपणाच्या गांवाक एम्मावसाक वचोन आसात. ही कोण मनशां? हे दोग शिस कोण? जर आमी बायबल बऱ्या तरान अध्ययन करचें जाल्यार निजाय की मोगाचें न्हू, ती कोण म्हणून थंयसर आमकां कळीत जाता. वय तातूंत एकल्याचें नांव दिलां, ताचें नांव क्लेओफस आनी दुसरी जावन आसा क्लेओफसाची बायल मेरी. ह्यांच्या विशयंत आमकां जुवांचो वांजेल अध्याय 19:25 वळंत आमकां वाचूंक मेळटा. तशेंच मार्काचो वांजेल अध्याय 15 वळ 40. मार्काचो वांजेल 16 अध्याय वळ 1 आनी लुकाचो वांजेल अध्याय 24 आनी वळ 10 हांचे विशयंत सुमार संगती ते सांगतात. कशें जेजू ताच्या पब्लीक मिनिस्ट्रीच्या वेळार कशें हांणी ह्या शिसांनी तांकां हुमो केली. आनी तशेंच आमी जाणाव तांचो एकलो पूत 12 शिसां पैकी एकलो जावन आसा. ताचें नांव जाकोब मायनर. दोग जाण जाकोब आमकां
1207 पळोवंक मेळटात. तातूंत याकोब बायनार हांचो भुरगो जावन आसा. वय मोगाचे न्हू, त्या दीस ती निराश कित्याक जाल्यान? कित्याक जाल्यान म्हळ्यार तांणी कितें चिंतलें तें जायनासतना जस्ट विपरीत तें जालें. तांणी चिंतलें जेजूनी जाय की एक ग्रेट वॉर तो प्रवादी, खंडीत जावन तो दाविदाचो पूत, खंडीत जावन तो रोमाघरांत जावन हांकां सुटयतलो इस्रायलाक, आनी एक राय तो जावन आसतलो म्हणून तांणी चिंतलें. पूण कितें जालें? तांच्या दोळ्या मुखार ते पळयतात जेजूचें तें कठीण मरण. तुरसार तो कसो मेलो, कशें ताचे बोगलेक भालो मारन ताचे खडवळ पापसेले, आनी ताचे उपरांत ताची कूड काडन सेपल्क्रांत दवरलेली. आनी हीच क्लेओफासाची बायल मेरी ती सुगंधीत द्रव्यां हाडन ताका माकल्लें विशेंत आमकां वाचूंक मेळटा. वय मोगाच्या न्हू, तांणी हें सकट पळयलां. ते रावल्यांत. ताचे उपरांत आयतारा दीस सकाळीं जाल्ली ती घडीताय तांकां गुत्त आसात. तांच्या मदले थोडे स्त्रियांनी जेजूक पळयला, पेद्रून जेजूक पळयला म्हणून ती सांगतात. जाल्यारय ती निराश जावन आसात, कित्याक तांणी आशिल्लें तें जावना. वय मोगाचे न्हू, पयली शिकवण ही जावन आसा. आमच्या जिवनांत थोडे फावटी आमी आशिल्ल्या परी सकट जायना, कित्याक देवाची मांडावळ विचित्र जावन आसा. आमी केदाळ चिंताव सकट संपदलें, सकट फिनिश जालें म्हूण चिंताव, दवळ थंय जावनूच नवें जिवीत सुरू जावचें. कितल्या घरांनी असली अनवरां आयिल्ल्या वेळार सकट फिनिश जालें म्हूण चिंतल्या वेळार थंय जावनूच नवें जिवीत सुरू जाल्लें आमी पळयलां. वय मोगाचे न्हू, निराश जायनासतना देवाचेर बावर्त दवरचें पयलें सत जावन आसा. आनी ती वाटेर फाटीं आपणाच्या गांवाक वेता आसतना ती दोगांय एकामेकां उलोवन आसात. आनी जेजू तांचे मदेगांत येता, तांच्या संगात चल. ही जावन आसा दुसरी संगत. केदाळ आमी निराश जाताव, आमी देदस्पर जाताव, भावार्थ आमचो सुकता, तवळ जेजू आमच्या संगात रावून आमच्या संगात तो चलता. तें खंडीत जावन आसा, कित्याक जीवन जाल्यार जेजून सांगलां, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगात आसतलो. खंयसर 2 या 3 जण म्हज्या नांवान एकठांय जातात, तांचे मदेगांत हांव आसतलो म्हणून त्याच सम्यान आमकां सांगलां. त्या देखून आमच्या कश्टांनी, आनवरांनी, निराशपणान आमी पयस वेता आसतना उडास दवरा, जेजू आमच्या सांगाता आसा. आनी जेजू आसल्यार आमी भियेसय म्हणून गरज ना. जेजू कितें करता वाटेर निराश ती खंयच्या कारणा खातीर जाल्यांत तस कारण काणगून तांकां समजयता. खंयच्या कारणा खातीर मनशा पुताक ह्या संवसारी येजय पडलें, खंयच्या कारणा खातीर तांणी इतले कश्ट सोंसूजय पडले, प्रवाद्यांनी ताचे विशयेंत कितें सकट बरोवन दवरलां त्या विशयेंत तो तांकां बऱ्या तरान विश्लेशण करून तांकां सांगता. वय मोगाचे न्हू, तिन्स म्हणटात केदाळा तो आमचे कडेन उलोवन नासलो, आमची काळजां पेटोवन नासलीं, संतोशान भरल्लीं, आमच्या काळजांत उजो पेटिल्ल्या परी आमकां तें भोगल्लें. वय मोगाचे न्हू, देवाचें उतर अशेंच जावन आसा. कोण देवाचें उतर आयकता, कोण देवाचें उतराक खाण दिता, देवाचें उतर वाचता, ताच्या काळजांत तोच भावार्थाचो उजो पेटोवन आसा आनी संतोशान तांणी आसा. जय मोगाचे न्हू. त्या देखून आमी सडाव जावन बायबल मागणे आनी पयस करता जाल्ल्या वरवीं आमच्या काळजांत तो उजो पेटिल्लो दिसना. त्या देखून आयसो वांजेलाची तिसरी शिकवण जावन आसा, सदांनीच देवाचें उतर वाचा. देवाच्या उतरांत आसा तें बळ, देवाच्या उतरांत आसा ती सकत, ती आमी आपणाची कर्ण घेजय. देवाच्या उतरांतच अजापां घडतात मोगाचे न्हू.
जर तुमकां अजपान जाय जाय, तुमच्या घरांनी ती बरें जाय जाय, तुम्ही मागले सगळें मेळा जाय जाल्यार देवाच्या शब्दाचेर विश्वास आमी दवरी जाय. हीच जावन आसा तिसरी शिकोवण. आनी मुखार सरून वेतना जेजू मुखार गेल्ल्या बरी करता आनी ती जेजूक ताच्या घरांत आपय. वय मोगाच्या जेजूक तुवें तुज्या जिणयेंत आपयलाय गी. जेजूक तुवें तुज्या जिणयेंत स्वागत केलाय गी. खंडी जावन तुज्या घरा भितर तो येवंक आशेत. उगडापणाचे ग्रंथ आमकां सांगता, हांव दारार उबें रावन हांव दार बडयतां, कोण म्हाका उक्तें करता, खंडी जावन हांव येतलो आनी तांचे थंय नवें जिवीत भरतलो. तांचे सांगात हांव जेवतलो आनी ती म्हज्या सांगात जेवतली म्हणून थंयसर बरोवन आसा मोगाचें न्हू. सम्याक आमी सदां न्हीत आमच्या मागण्या द्वारे, आमच्या बऱ्या करण्या द्वारे सदां न्हीत आमी मागा जाय ताका, ये म्हज्या काळजांत सम्या, ये म्हज्या जिवितांत सम्या, ये म्हज्या घरांत सम्या, तुझे निवास म्हज्या घरांत जावं दी. तू ये आनी म्हज्या घरांत राव. तूं आसल्यार म्हाका खंडीत जावन समाधान मेळटलें. आमी तें मागा जाय मोगाचें न्हू. मुखार जेजू कितें करता, थंयसर आसा येवक्रिस्ताची संगत. तांचे मदें तो उंडो मोडटा. वय मोगाचें न्हू, येवक्रिस्तांत विशेष तराचें बळ आसा. येवक्रिस्त आमकां जिवीत दिता. कोण म्हजें मांस खाता, कोण म्हजें रगत पियेता, ताका हांव ससनाच्या जिविताक उठयतलो म्हणून सम्यान तुका आनी म्हाका आश्वासन दिलां, भरवोसो दिला, प्रॉमिस केला. तर खंडीत जावन येवक्रिस्ताचें बळ सदां न्हीत आमी घेय जाय. सदां न्हीत जाल्यार आमी मिसाक वचोन कुमगार खाण घेवन एक बरी जिणी आमी जिये जाय. वय मोगाचें न्हू, तांच्या काळजांत जाल्लो तो संतोष, तांकां तें मेळ्ळेलें तें एक्सपिरियन्स ते तांचे भितर दवरनात. ते धांवाधांवी फाटी येतात सांगोंक तांची काणी. वय मोगाचें न्हू, आमच्या जिवनांत केदाळाक बरें जाता आमी विटनेस दी जाय. खंडीत जावन जेजूक साक्ष दी जाय. कित्याक ताणें म्हज्या जिवितांत येवन इतलें बरें केलां आनी साक्ष दिवचें जावन आसा खंडीत जावन एक व्हडलें काम. जेजूक आमी आमच्या जिविता वरवीं, आमच्या उतरा वरवीं खंडीत जावन साक्ष दी जाय. तर आयज सवांचेल आमकां ह्या फांस संगती करूंक आपयता आसतना थोडे संगती आमी मोतीन दवरुया आनी खंडीत जावन एक बरी क्रिस्तांव जिणी जियोन सम्याच्या वाटेन चलया. सम्याक साक्ष आमी दिया. तो आमच्या संगाता आसो जाल्यार आमी भियेत जाय म्हणून गरजच ना. सर्व तो दितलो. आमची काळजां संतोषान आनी उल्हासान भरतली. आमेन. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Somiya, Oda Vaibhavan Tuja, Kaika Karismajiye Somiya, Sopai Krityanchi Tuja, Sarvai Rasna Vikasat Somiya, Oda Vaibhavan Tuja, Suryo तुझी की संसीतारा आसैतात महिमा तुझी दर्याची लारा सर्वै रसना वाकळटा तुका सांगितारा कायका काळीस मोजे सोमिया सोपाय कृत्याची तुझ्या सर्वै रसना विकासा Somiya, Oda
वैभवात तुझ्या सख्या सोमुंच्या तुवेर असलोय सर्गी काळ तुझ्या ताका पोसलोय कार्त्या अंतरात तुवें निवारलाय अपरिमित मोगान तुवें ताका सांबाळलाय वैता काळीस म्हजे येसो मिया सोबाय कृत्याची तुझ्या साक्ष सोमिया बडा वैभवात तुझ्या. प्रेज द लॉर्ड. एक आवय आपल्या 3 वर्साच्या भुरग्या विशयांत साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, सबार दिसातावन म्हज्या भुरग्याक जायते व्हायरल इन्फेक्शन असले, ताप असलो, खोंकली आनी शेळ असले. म्हजो भुरगो जायत्या रितीन भलायकीन दीस बिगडते गेल्लो आनी ह्या संदर्भात हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी म्हाका धाडलें. देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी उतर हांवें बावडतान उसारूंक सुरू केलें. आतां देवाचे दयेन म्हजो भुरगो परफेक्ट बऱ्या भलायकीन आसा म्हूण हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा तो सुमार 7 वर्सां कुवेट काम करन आसलो, पूण ताचे लागीं कांयच पयशे उरनातले, कित्याक म्हळ्यार ताका ताचेंच म्हणलें स्वंत घर नातलें. त्या वेळार तो कुवेट काम सोडून इस्रायलाक वचूंक प्लॅन करून गांवाक फाटीं आयलो आनी ताणें इस्रायल वेची तयाराय पुरा केल्ली. पूण ताणें उण्या मोलाची विसा ट्राय केल्ले वरवीं उण्या मोलाची विसा स्टॉप जाल्ले निमती ताका एजंटान इस्रायल वचूंक जावचें ना म्हणून सांगलें. पूण ताका आनीक ऑप्शन दिल्लें. 13 लाख भरून इंडस्ट्रियल कंपनींत काम आसा आनी तुमी वचेत म्हणून. पूण ताका आर्थीक परिस्थितीची इल्ली अडचण आसले वरवीं आनी घरांत समस्या आसले वरवीं ताणें मोन दाखोवना. ताच्या उपरांत ताका आनीक विजा आयली आनी एजंटान म्हणलें, HR तुका आतां इंटरव्यू काण घेता आनी तुवें हांगा वचूंक ट्राय करयेत म्हणून. पूण ताका मोन नासल्यारी पयशांची इल्ली खंत आसल्यारी ताणें देवाचेर भार घालो आनी ती इंटरव्यू अटेंड केलो. त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, म्हणण्यो अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 3, म्हणण्यो अध्याय 16 वाक्य 3, कीर्तन 7 आनी 5 वाक्य 6 हें देवाचें उतर तो कळनासतना मागोन आसलो. मात्र न्हय, सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत तो दिंबयेर पडोवन देवा लागीं ताच्या फुडारा खातीर मागोन आसलो. अजापानी म्हणले बरी ताची इंटरव्यू ताणें पास जालें आनी तो सिलेक्ट जालो आनी 2 म्हयन्या भितर ताची विजा आयली आनी ताचे सकट डॉक्युमेंट क्लियर आसले. ताका एक मात्र खंत पयशांची आसली, पूण ताणें देवाच्या उतरांचेर दवरल्ल्या गूंड भावार्थाद्वारी तो इस्रायलाक बऱ्या भशेन पावलो आनी ताका सबार जाणांनी पयशांची कुमोक केल्ले वरवीं तो आज बऱ्या कामार इस्रायल आसा म्हूण सांगून संतोश पावता आनी देवाक काळजांतावन अर्घां दिता. आतां आमी कीर्तन 30 आनी 4 वळ 1 जावन 9 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm 34, 1 to 9. सर काळ सर्वेस्पराक अर्घां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नांवाची स्तुती करुया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात.
हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता, सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवाळता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला, ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. आंटोनेटा मिनेजीस म्हणलो भाव गोवा थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या भुरग्याक समाज चलोवंक जायनातलें, तशेंच सारकें दिसोवंक दिसनातलें. आनी तवळ ती मुस्तखंतिश्ट जाल्ली आनी तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर किर्तन 130, किर्तन 120:1, तशेंच किर्तन 50:4 वाक्य 4, जोबाचें पत्र अध्याय 40:2 वाक्य 2. हें देवाचें उतार ती खाळनासतना तांच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत ती रिपीट करन आसली. मात्र न्हय, सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या प्रत्येक तरान आराधना वेळार ती दिंबेर पडोवन ताच्या पुताच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली. आनी ताचो MRI रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी ताका आतां सारकें दिसता म्हणून ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिणें कॅनडाक स्पाउसल वर्क परमीट सप्टेंबराच्या 2024 घाल्लें रिजेक्ट जाल्लें आनी थंयसर तिका कळोवन आयलें कॅनडांत गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केलां आनी मुखार स्पाउसल वर्क परमीट मेळचें ना म्हणून. तिका मस्त खंत जाली आनी तिच्या आवयन डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर मण्यो अध्याय 14 वाक्य 20:3, किर्तन 120:1, किर्तन 7:5 वाक्य 6, जोबाचें पत्र अध्याय 40:2 वाक्य 2. ह्या देवाच्या उतरा सवे ती सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान आराधना वेळार आवय सांगता तिच्या मुखल्या फुडारा खातीर ती मागोन आसली. आनी परत्यान तिणें मार्चाच्या 2025 स्पाउसल वर्क परमीटाक अप्लाय केलें आनी तो दीस जावन आसलो गूड फ्रायडे आनी त्या दिसा तिचें वर्क परमीट अप्रूव जालें. आनी येदे व्हड आजाप तिच्या जिवितांत देवान केल्ले खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसाच्या गडिता मरिफात आमच्या जिवितान जेजून बरोबर दिला. संवसाराच्या अखेर पर्यंत तो आमच्या संगात आसतलो. आमी निराश जाय म्हणून गरज ना म्हणून ताणें आमकां खंडीत जावन आश्वासन दिलां, प्रॉमीस केलां. ह्याच भावार्थांत जियोंक सोम्याची वाट धरन सदां न्हीद ताच्या मोगांत एकवटोवंक आमकां फावो कर. आमा सोमेस्तांक, आमच्या भुरग्यांक, युवा जणांक, काजारी जोड्यांक, नवें काजार जातल्यांक, काजाराची तयारी करतल्यांक सोमेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी भर. आमच्या कुटुंबांत जिवंत जेजूचें समाधान आनी शांती सदांच आसूं दी म्हणून आमी परतून मागतांव. त्याच आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज 2 परां 7व्या दिसाचे डे 7 पेंतेकोस्ताच्या तयारेक विशेष आराधन 2 परां 2:45 तो 4 वरां आसतले सर कुटुंबादारा खातीर. ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फाल्यां सकाळीं 5:30 वरां थावन सकाळीच्या मागण्यांत 7व्या दिसाचे जेरिको मागणे आमी करतले हांव. डे 7 जेरिको मागणे आमी करतले हांव. सकाळीच्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी देवाच्या उतरांत आमी बळवंत जावया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आमचे हे लिंक नंबर जावन आसा 8928547086, 89
28547086 ह्या नंबरार तुम्ही हाय म्हणले व्हॉट्सॅप मेसेज करा. आमी तुमकां एक लिंक धाडटले हांव. त्या लिंकार तुम्ही क्लिक केल्यार आमचे डिवायन मर्सी व्हॉट्सॅप चॅनलार तुम्ही येतल्यात. आतां सकल दिशे फॉलो बटन तुम्ही क्लिक केल्यार आमचे सकाळीचे अरायज विथ जीजस, दोनपराचे तसेच नायट विथ जीजसाचे मागण्याचे लिंक्स त्या व्हॉट्सॅप चॅनलार मेळटले. जण एकली भाव भयण्यांनो, जाता तितल्या मापान आमच्या व्हॉट्सॅप चॅनलार तुम्ही फॉलो करा. तसेच आमचे एक इंस्टाग्राम पेज आसा, हे आमी स्क्रिनार आतां डिस्प्ले केला. आमचे शॉर्ट देवाचे उतराचे रील्स ह्या इंस्टाग्रामार आमी घालता. ह्या इंस्टाग्राम पेजार तुम्ही फॉलो करा आणि एकामेका आमचे पेज शेअर करा. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. रुजारिना कुलासो म्हणलो भाव आपल्या पुताची टेरन्स मुलाची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या पुताक TYBAF फायनल एग्जाम आसली आनी त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिलें देवाचें उतर. जणवाय 7:7 कीर्तन 120:1 तशेंच जोबाचें पत्र अध्याय 40:2 तशेंच कीर्तन 130 ह्या देवाच्या उतरां सवे ती सकाळी दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली. प्रत्येक तरान दनपराच्या मागण्यांत ती ताच्या पुताच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागोन आसली. तशेंच तांच्या कुटुंबादारां संगी हें देवाचें उतर ती तांच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत 7 फावटी रिपीट करन आसली. आनी देवान ताच्या पुताक बरे मार्क्स मेळाशे केल्यात आनी ताचो पूत कॉलेजींत फर्स्ट आयला आनी ताका बरें काम फावो जालां म्हणून ती आज संतोश पावतात. तशेंच देवाक काळसंतावन उपकार बावडतात. इतलें व्हड आजाप देवान तांच्या जिवितांत केल्ल्याक ती देवाक अर्गां दितात. अर्गां तुका जिजू, होगलाप तुका जिजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या सुनेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या सुनेक बरें काम मेळोवंक ताणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घाल्लें. थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोशियन्स 3:23, प्रोवर्ब्स 14:23, प्रोवर्ब्स 16:3, साम 75:6 ह्या देवाच्या उतरां सवे ती सकाळी दनपरां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतली आनी तिच्या सुनेक बरें काम मेळोवंक ती मागोन आसली. आनी आज ती देवाक अर्गां दिता तिच्या सुनेक देवान बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्या खातीर. तशेंच तिची दुसरी साक्ष जावन आसा. तिच्या पुताक दुबयतावन गांवाक येवंक एजंटान 3 तिकेट्यो बूक केल्ल्यो, गांवाक पाटी येवंक तशेंच गांवांतावन दुबय पाटी वचोंक. आनी त्या वेळार तांकां मस्त कावजणी आसली आनी तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 120:1, कीर्तन 130 हें कळनासतना ती उसार नासली आनी प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिच्या पुता खातीर ती मागोन आसली. आनी तिचो पूत बऱ्या तरान गांवाक येवन पाटी गेल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जिजू, होगलाप तुका जिजू, वंदन तुका जिजू, स्तुती तुका जिजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुंदापूरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तिणें तिच्या घोवाक तशेंच देराक बरें काम मेळोवंक डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3:20-3, म्हणण्यो अध्याय 14:20-3, कीर्तन 130 तशेंच कीर्तन 120:1 हें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोन आसली. मात्र न्हय, तांच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत कुटुंबादारा सवें हें देवाचें उतर ती 7 फावटी उसार नासली. आनी देवान तिच्या घोवाक तशेंच देराक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिची दुसरी साक्ष जावन आसा. तिच्या धुवेक बरें मार्क्स मेळ्ळन एग्जामांत पास जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर जणवाय 7:7, जोबाचें पत्र अध्याय 40:2 ह्या देवाच्या उतरा सवे
ती प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार तिच्या धुवे खातीर मागोन आसली आनी तिच्या धुवेक बरे मार्क्स मेळ्ळ्या खातीर ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या धुवेक बरें काम मेळचे पासत तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 9 वाक्य 9, कीर्तन 18 वाक्य 2, कीर्तन 46 वाक्य 1, जोशवा 1 वाक्य 9 हें देवाचें उतर ती खळनासतना मागोन आसली. तशेंच सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेताली आनी देवान तिच्या धुवेक बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळ संतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू.